हॅलो फ्रेंड, शंकर पोळजी आमच्या गोंया खातीर. हाली झाडां मारप म्हटल्यार खूब सोपें जालां सारकें, आनी सरकार आपल्या फायद्या खातीर कितेंय करपाक उठला. आतां हाली आमी पळयता पर्वरी हायवेचेर देव खापरेश्वराचें देवूळ काडपाक सोदतात, आनी थंय वडाचें झाड आहा कितलेशे वर्सां पयलींचें, तें झाडूय मारून उडोवपाक सोदतात. सो हांव रिक्वेस्ट करतां की वडाची जी झाडां आहात ती मारूं नाका. त्या वडाच्या झाडांचेर मरे कितलेशे मरे पक्ष्यांचो संसार आसता, कितलेशे पक्षी तेचेर रावता आनी बाकीच्याय झाडांचेर रावता. पूण जेका देवाचें म्हत्व दिलां न्हू कितें, आनी जेका आमी देव म्हणून पुजता, कळ्ळें तुका, तें झाड वाचोवपाची गरज आसा. आनी आमी जर सपोज धर्म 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 जर करता जाल्यार पर्यावरण हो सगळ्यांत व्हडलो धर्म, आनी आयज खरो तो धर्म वाचोवपाची गरज आसा. पूण सगळ्यां कडेन मागता जाता त्या परी हे पर्वरीचे खापरेश्वराचे झाड वाचोवपाचो प्रयत्न करया. आतां आमी पळयलें सरकार आपणाक जाय तशें करता आनी आयकना म्हणून कितलेशे लोकांनी गाराणी घातली आनी ती गाराणी सत्य जाली. मोपा आमी पळयलें लोकांनी कशें गाराणें घातलेलें तें कितें. सो आयज त्या गाराण्याचेर एक बरी कविता बरयल्या, वाचून दाखयता. कवितेचें नांव जावन आसा गाराणें. गाराणें खरें जाता, मना पासून जें तूं मागता तें तुका मेळटा. बरें मागशीत जाल्यार बरें मेळटा, वायट मागशीत जाल्यार तुजेंच वायट जाता. म्हणून कोणाचें वायट मागूंक जायना. तालिगांव वड कापपाक सोदताले लोक, तो वड वाचोवपाक सोदताले. पत्रकार समाजसेवक एकठांय येयले, सरकारी अधिकाऱ्यांक आडयले. सरकारी अधिकाऱ्यांक तो वड मारपा पासून आडयले. तरी पूण मेल्यांनी रातचे येवन ते वड कापले. तरी पूण मेल्यांनी रातचो येवन ते वड कापले. आमी सगळ्यांनी मेळून गाराणें घातलें. आमी सगळ्यांनी मेळून थंय गाराणें घातलें. ह्या सरकाराचो सोक्षो मोक्ष लाय म्हटले. ह्या सरकाराचो सोक्षो मोक्ष लाय म्हटले. स म्हयने सुद्दां जावंक ना, स म्हयने सुद्दां जावंक ना, सरकाराचे कितलेशे स्कॅम भायर सरले. सरकाराचे कितलेशे स्कॅम भायर सरले अशें दिसता ते गाराणें देवान आयकले. अशें दिसता ते गाराणें देवान आयकले. मोपा झाड कापपाक येयले, मोपा झाडां कापपाक येयले, लोकांनी तेंकां आडयले. मोपा झाडां कापपाक येयले, लोकांनी तेंकां आडयले. झाडां मारूं नाका म्हणून सांगले, ते आयकोंक ना म्हणून सांगणें केलें. ते सरकारी अधिकारी आयकोंक ना म्हणून सांगणें केलें. रक्ताचें पाणी जावन तुमी मरतले म्हणून गाराणें घातलें. रक्ताचें पाणी जावन तुमी मरतले म्हणून गाराणें घातलें. फुडें आमी पळयलें कितें जालें, फुडें आमी पळयलें कितें जालें. आतां पर्वरी खापरेश्वराचें झाड कापपाक सोदता. पर्वरी खापरेश्वराचें झाड कापपाक सोदता. थंयसरूय लोक झाड कापूं नाका म्हणटा. थंयसरूय लोक झाड कापूं नाका म्हणटा. तेय लोकांनी गाराणें घातलां. तेय लोकांनी गाराणें घातलां. राजकारण्याचो सोक्ष मोक्ष लाय म्हटला. राजकारण्याचो सोक्ष मोक्ष लाय म्हटला आनी तेंकां बरी बुद्धी दी म्हटला. थोडे दीस रावा कशें वाटोळे जाता तें पळया. थोडे दीस रावा ते झाड कापश्यात जाल्यार कशें वाटोळे जाता तें पळया. ते झाड कापीत जाल्यार कशें तुमी काबार जाता तें पळया. ते झाड कापीत खापरेश्वराचे जाल्यार तुमी कशें काबार जाता तें पळया. आमचे जागेकार आसा म्हणून गोंय आसा. आमचे जागेकार आसा म्हणून गोंय आसा. आमकां राखपाक ते सदांच बसलेले आसा. आमकां राखपाक ते सदांच बसलेले आसा. राजकारण्यांक जो मत मारला, राजकारण्यांक जो आयज मत मारला तो कसो जिरोवपाचो ते जागेकारांक खबर आसा. राजकारण्यांचो मत कसो जिरोवपाचो तो त्या जागेकारांक खबर आसा. आजून सांगता झाडां मारूं नाका. पर्वरीचे खापरेश्वराचे झाड मारूं नाका. मुरमुगांव हार्बर जे वड कापपाक सोदता तेय मारूं नाका. आयका म्हाजे, आजून सांगता ही झाडां मारूं नाका. स्वताचे वाटोळे करून घेवूं नाका. स्वताचे वाटोळे करून घेवूं नाका. राजकारण्यांक सांगता तुमच्या हातीन आसात. पर्यावरणाचो श्राप घेवूं नाका. सगळ्यांत व्हडलो मोठो श्राप म्हणटा तो लागतात तो पर्यावरणाचो श्राप. तो पर्यावरणाचो श्राप घेवूं नाका. आमकां गाराणी घालपाक लाव नाका. आमकां गाराणी घालपाक लाव नाका. हांव गोंया सरकारा कडेन नम्रपणे विनंती करतां. गोयच्या सीएमा कडेन विनंती करता. फॉरेस्ट मिनिस्टरा कडेन विनंती करता. पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरा कडेन विनंती करता. आनी पर्वरीच्या आमदारा कडेन विनंती करता. पर्वरी खापरेश्वराचें देवूळ काडूं नाका, मोडूं नाका तें. आनी वडाचें झाड तेच्या ऑपोजीट आहा, तें वडाचें झाड मारूं नाका. हांव आशा धरता तुमी आयकतले. देव बरें करूं.